आज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींच्या बरोबर सगळ्या राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांची परत एकदा वर्च्युअल कॉन्फरन्स आशिल्ली. होम माननीय होम मंत्री, होम मिनिस्टर्स, तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर्स हर्षवर्धनजी हे सगळे जाण आनी प्रत्येक राज्याचो मुख्यमंत्री plus governors, administrators of union territories हे सगळे प्रेजंट आशिल्ले. तांच्यांनी रिव्यू घेतलो. रिव्यू दोन गजालींचो: ज्यो केसीस परत एकदां वाडपाक लागल्या खंयच्या खंयच्या राज्यांत, त्यो कित्या खातीर इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागला, ताजो रिव्यू घेतलो. सेकंड, तांच्यांनी वॅक्सिनेशन प्रोग्राम्स हो कशा पद्दतीन चालू आसा आनी प्रत्येक राज्यांत तेजी वेस्टेजूय जी आसा ही कितल्या प्रमाणात जाता, प्रायवेट हॉस्पिटल्स ऑन बोर्ड आसा त्यो कितल्या प्रमाणात वॅक्सिनेशन दिता, ताजोय रिव्यू घेतलो. आनी फुडलो वॅक्सिनेशन हें कशा पद्दतीत सुरू दवरपाचें आनी कशा पद्दतीन फास्ट ट्रॅक करपाचें, ताजेर एक रिव्यू जालो. माननीय पंतप्रधान हांच्या म्हणण्या प्रमाणे जरी आमी वॅक्सिन घेतलें किंवा आमी जी सगळी प्रिकॉशन्स जी आसा ही वॅक्सिन घेतल्या उपरांत सुद्दां घेवपाची गरज आसा. ताज्यानी टेस्टींग हें खूब मोठ्या प्रमाणात आनिकूय वाडोवपाक जाय आनी प्रत्येक राज्यांत आपल्यो केसीस आसा त्या प्रमाणे डिसिजन जी आसा, मागीर कोणी लॉकडावन हें डिसिजन घेतलेलें आहा, कोणी नायट कर्फ्यू लायिल्लो आसा, जाल्यार कोणी वॅक्सिनेशनचे प्रोग्राम्स जे जे वाडयल्या, ताज्या प्रमाणे प्रत्येक राज्यांनी आपआपल्या राज्यांतली सिच्युएशन पळोवन तांच्यांनी डिसिजन जी आसा ही घेवपाची, हाज्याय बद्दल तांच्यांनी मार्गदर्शन केलें. ताज्या खातीर बट केसीस ज्यो वाडटा हाज्या बद्दल तांच्यांनी चिंताय व्यक्त केली आनी ताज्या खातीर प्रत्येक मुख्यमंत्र्याक तांच्यांनी इवन दो if गरज लागता आसत जाल्यार मिनी कंटेनमेंट झोन हेय बी परत एकदां करचें आनी परत एकदां टेस्टींग फेसिलिटीज ही खूब मोठ्या प्रमाणात वाडोवची, हें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. ताज्या प्रमाणे प्रत्येक एक फक्त 4 ते 5 स्टेटींतल्यान, म्हणजे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब ह्या मुख्यमंत्र्यां कडल्यान तेंच्यांनी रिव्यू घेतलो. म्हणजे वॅक्सिनेशन, परत टेस्टींग आनी केसीस वाडटा ताज्या प्रमाणे तेंच्यांनी रिव्यू घेतलो आनी एकॉर्डींग टू that पुराय देशांतल्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांक तांच्यांनी इन जनरल सगळी इन्स्ट्रक्शन्स जी दिवपाक जाय ती इन्स्ट्रक्शन्स दिली गेली. सर, स्टेट गव्हर्मेंट कितें प्लॅनिंग आसा सध्या? नेबर स्टेट बी महाराष्ट्राचे केसीस वाडटा, हांगा ट्युरिस्ट बीन येतात, सो हाचेर कितें निर्णय जावपाचो आहा तुमचो? म्हज्या बरोबर आमचे हेल्थ मिनिस्ट्री विश्वजीत राणे आशिल्ले. आमी डिस्कशन्स केला. तर आत्तां तरी खंयसरूच आमी जनता कर्फ्यू किंवा बाकीचे बॅन हें ना, बट टेस्टींग खूब मोठ्या प्रमाणात वाडोवपाचें ठरयलां. सगळी कडेन जांकां जांकां मात सुद्दां सायन सिमटम्स जे कितें दिसता, तांच्यांनी आमच्या लागच्या हेल्थ सेंटराचेर वचून टेस्टींग करचें आनी त्याच बरोबर सगळ्या लोकांनी मास्क, सॅनिटायझर, सोशल डिस्टन्सींग हें फॉलो करचें. खुबश्या ठिकाणी दिसून येता की खुबशे लोक, ज्यो मिटींग्स ऑर्गनायज जाता, खुबशे लोक एके कडेन येता, मास्क वापरनात किंवा सॅनिटायझर वापरनात. त्या खातीर परत एकदां हांव सरकारच्या वतीन सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी मास्क हो कंपल्सरी वापरचो, पब्लिकान प्लेसीचेर येता तेन्ना तेन्ना सॅनिटायझर्स वापरचो, सोशल डिस्टन्सचें पालन करचें आनी आपल्याक खंयसरूय बी जरी मात सुद्दां सिमटम्स आढळटा, म्हणजे जोर आसतलो, बॉडी एक आसतलो, जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या लागच्या पीएचसीन वचून तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन टेस्ट करून घेवचें. आपल्या घरच्यांक, लागच्यांक, जे आपल्या संपर्कान आयल्या तांकांय टेस्ट करूंक लावचें. होम आयजोलेशन प्रिफर करचें आनी त्याच बरोबर आजुनूय बी होम आयजोलेशनचे किट्स आमी आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतल्यान दिता. आनी मात सुद्दां जर आपल्याक चड सिमटम्स दिसता आसत जाल्यार तेंच्यांनी हॉस्पिटलायज जावचें. खंयसरूच हॉस्पिटलायज कमी करचें न्ही. कालची फिगर पळोवन चिंता व्यक्त केली, कारण चार डेथ आनी 94 पॉझिटीव केसीस आयल्या. त्या खातीर खंय तरी गोंयानूय बी रिस्क वाडटा. म्हणून सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणींक आनी भायरसून येवपी ट्युरिस्ट हांकांय सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी पब्लीक प्लेसीचेर वयता आसतना mask compulsory, social distancing follow करचें, सॅनिटायझर्स वापरचो आनी सायन सिमटम्स दिसता आसत जाल्यार टेस्टींग खूब मोड आमी सगळ्यांच्यो टेस्टींग करपाक तयार आसा. तेंच्यांनी आपल्या लागच्या पीएचसीत वयचें. सर, पण टेस्टिंग फक्त ट्युशन जावचें ना, तर गोंयच्या लोकांचें बरें आसा, पूण जे ट्युरिस्ट येता भायल्यान परत आमी आजुनूय बी आमच्या पीएचसीच्या जाग्याचेर जो जो वयता सायन सिमटम्स ताका फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्टींग करता. ताज्या खातीर आमी अशें न्ही की खंयचे प्रत्येक हॉटेल्स आसतले, ज्या ज्या जाग्यार ट्युरिस्ट रावता, तांच्यांनी सुद्दां म्हणजे थर्मल गन चॅकींग हें करचें आनी सायन सिमटम्स आढळ्ळे आसत जाल्यार तांकां तांच्यांनी हॉटेलान, हॉस्पिटलान जें आसा हें धाडून दिवचें. तांच्योय टेस्टिंग्स आमी करपाची तयारी आसा. कमर्शियल फ्लॅट्सांक टेस्टिंग ना? ना, आमी बॉर्डरीचेर अजून खंयसरूच डिसिजन घेवंक ना. फक्त प्रत्येक हॉटेल्स जे आसा ज्यांचे ज्यांचे कडेन हे ट्युरिस्ट येता तेंच्यांनी थर्मल स्कॅनिंग जेका आमी म्हणटा किंवा तेंच्यांनी टेम्परेचर्स आसा आसत जाल्यार तेंच्यांनी लगेच आमच्या लागच्या पीएचसीन त्या ट्युरिस्टांकूय धाडून दिवचें. सर आनी वॅक्सिनेशन आनी कशें कितें जालां? वॅक्सिनेशन आमी एबाव 60 आनी 45 टू 59 पर्यंत कोमॉर्बीड कंडिशन्स हांच्या खातीर वॅक्सिनेशनचो ड्रायव्ह खूब मोठ्या प्रमाणात चलयला. त्या खातीर ह्या एज ग्रुपात येवपी सगळ्यांनी जाता तितके बेगीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर हाका संपर्क करून तेंच्यांनी वॅक्सिनेशन जो आसा हो जाता तितके बेगीन घेवचो, जेणे करून ह्या दोनूय 45 टू 59 आनी एबाव 60 हांचें वॅक्सिनेशन जाता तितके बेगीन पुराय गोंय राज्याक कंप्लीट करपाचें आसा. प्रायवेट हॉस्पिटल्स एट प्रेझेंट आसा त्या प्रमाणे आमची जी जी प्रायवेट हॉस्पिटलांनी एफिलिएशन्स मागलेले वॅक्सिनेशन दिवपाक त्या सगळ्यां कडेन आमी परमिशन्स दिल्ले आसा. तितून तेंच्यांनी प्रायवेट वॅक्सिनेशन सुरू आसा. If ते तांच्यांनी जर परमिशन्स घेतले जाल्यार तेंच्यांनी दिवं येता. त्या खातीरच तर हांवें सगळ्या लोकांक आमी परत एकदां फायन करप लोकांक, हांव म्हज्या एडमिनिस्ट्रेशनाक सगळ्यांक पुलीस आसतले, डेप्युटी कलेक्टर ह्या लेवलाचेर परत एकदां इन्स्ट्रक्शन्स दिता की ज्यांच्या ज्यांच्यांनी फायन वापरूंक ना, तेंच्यांनी मास्क वापरूंक ना तांकां फायन भरची पडटली. लोकांनी मास्क वापरचो कंपल्सरी, हाज्याच खातीर एडमिनिस्ट्रेशन थोडेशें परत एकदां आमकां टायटन करचें पडटलें.